या घराकडे हांगासर आतां पयलीं हांगासर रेंटाक रावतालीं तेंच्यांनी आतां गेलीं ती ताका लागून आतां हांगा कोण आसना आनी हांगासर पळया फाटल्यान सगळें ग्रीन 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 जाता पावसाच्या दिसांनी. सो आतां आमी हांगा दिवो लावया पयलीं. सलोनीन केल्लो फोन खंय पावला काय म्हणून भायर सरले खंय. चला फ्रेंड्स लॉक काडटा पयलीं आनी हांगा पांयां पडोन घेता. देवा कडली सगळी पुजा जाली पळयात. गंगा माता जालें आतां. हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच आसतली. तर वेलकम करता हांव तुमचं माझ्या चॅनलाचेर जेचें नाव आसा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आयज परत एक न्यू एक्सायटींग व्हिडिओ तुमच्या खातीर घेवन येयला. सो आयज आसा म्हाजो बर्थडे. पुजा बीन ऑलरेडी जाली आनी आतां घेवया चाव आनी तयारीक लागया आमच्या. कित्याक पावसाचे दीस आनी केन्ना लायट वचात काय सांगपाक जायना आनी भरपूरशी तयारी करपाची पेंडींग आसा. तर आतां आमी ब्लॉग कंटिन्यू करूया फ्रेंड्स. त्याच्या पयलींचो ब्लॉग तुम्ही पयलाच आसतलो जो आमी शॉपिंगेक गेल्लेली पळय तो. त्या ब्लॉगान शॉपिंग केली खरी म्हटल्यार मागीर इतलो पावस घोग्यांनी पडपाक लागलो तेन्ना त्याच्या उपरांत काय म्हाका शूट घेवपाकूच मेळूंक ना. डायरेक्ट हांव घरा येयलें आनी मोबायल घातलो बॉल्सान आनी कोणाचे फोन सुद्दां उखलूंक ना लिटरली. सो आतां आमी या चाव घेवया आनी मागीर फुडल्या कामाक लागया. तर फ्रेंड्स आतां आमी घेवया चाव आनी हांगासर हाडला कॉर्नफ्लेक्स आनी दूध घेवन येयला. एक स्पून हाडटा आनी चाव बीन घेता पयलीं कित्याक भरपूर सारी कामां पेंडींग उरल्या फ्रेंड्स. परत परत हांव तेंच सांगता म्हणटलें तुमी पूण खरेंच पयलीं कितलेंय जरी केलें तर ते त्या दिसा सुद्दां ती कामां उरता तें आनीक ऑप्शनूच ना. तर तुमकां हांव म्हाजो ड्रेसूय दाखयता आतां कसो आहा तो आनी घातल्या उपरांत मागीर तुमी पळयतल्यातूच. तेच्या पयलीं पूण दाखयता. सो फ्रेंड्स सगळीं जाणां कामान बिजी आहा आनी म्हाजे कडेन कॅमेरा धरपाक कोण ना ताका लागून कसो दाखयता म्हाजो ड्रेस. पळयात अशें फूल नेटेडान काम केल्लेलें आहा तेचेर. नेट इतले हेचे वयल्यात पाटाक आनी अशें ट्रान्सपेरंट आहा आनी अशें न्यू हे फॅशन टायप त्या हातीचेर येता पळय तो हो घातल्या उपरांत तुमकां दिसतलोच पूण हांव पयलीं तुमकां दाखयता. आनी हो फ्लेअर आहा असो जॉर्जेट मटिरियलाचो हातीन फायबर असो फ्लेअर आहा आनी हेचे मातसो चुरला कित्याक तो ऑनलायन ऑर्डर केल्ल्यान चुरला. हांव तुमकां लिंक मेन्शन करता हेची जाय इनकेस कोणाक जाय बीन जाल्यार. मिंत्रा वयल्यान घेतला. मातसो म्हाका लायक जालो तो आनी कलरूय बरो उठोन दिसता ताका लागून. सो तुमी घातल्या उपरांत मागीर पळयतल्यातूच कसो दिसता पळय न्हू तो. तर आतां आमी आमच्या लाग्या कामाक जेवपाक कितें हात दाखयता. आयज स्पेशल बर्थडे स्पेशल किंगफीश हाडला आनी हांगा सुंगटां. आयज सुंगटाची कडी आनी किंगफीश फ्राय. तर मम्मी फ्राय करता आसतना दाखयतली कशी तरेन करता पळय न्हू ती. आयज मातशी गडबडीन आहा. नुस्तें मम्मी हांगासर नुस्तें भाजता. पयलीं कायलीर तेल घातलां. नेवो हांगासर आमचो फीश फ्राय रेडी किंगफिशाचें आनी हांगा कडी शिजता. चलो मम्मी जल्दी करो या. फ्रेंड्स आतां घेतलो किंगफीश आनी हे आतां घेता सुंगटांची कडी आनी जेवया. पुरो पुरो पुरो. फ्रेंड्स आतां जेवन घेवया. आमची ताट रेडी आहा आतां जेयता. A few moments later. मॅडम आमची येयल्या असलेशा मॅडम. गिफ्ट बी घेवन येयला पळय फ्रेंड्स. बरें येतलें पूण म्हाका म्हाज्या उतराक मान दवरून येयलय. थँक्यू व्हेरी मच फॉर कमिंग. आनी हांगा मामीचें आनी काम चालू आहा. यांचें हांगासर चल्लां डेकोरेशन करपाचें काम. आमचे कडेन जाता तितलें आमी थोडें केलें आनी आतां हांव चल्लें न्हांवपाक की म्हाका आड्डातान. A few moments later. आनी ह्यो म्हाजो बर्थडे केक ही फेस्टिव पॅलसानसून हाडलेली व्हडली ती अमिशान हाडल्या केक म्हाका बर्थडे हॅपी बर्थडे टिप्स घालून हाडल्या पळय ती. म्हाज्या ड्रेसाचोच कलर तेणी मॅचिंग मुद्दम विचारलेलो म्हाका आनी हाडला. आनी ही दीदीन हाडल्या. कितें गो ही तुमी दोग जाणां लिखता मातशी तेंची तोंडां दाखय लिखता तेंची.
तरी लिफ्टानी ही पण गेली फ्रेंड टेरेसवर डायरेक्ट. घे घे होय जाय गो. गाईज बर्थडे स्टार्ट होई जाऊ ना आणि अजून. A few moments later. नानू येता नानू फोटोवार येता नानू फोटो काढता मी माशी माशी फोटो काढता पळय दीदी हा येता VIP सीट मध्ये अरे कोण होय गोजाले तुमचे चल घे. ओंकार ती चेअर काढ. To you, happy birthday to you. To you. Babukula. ये नानू माची आशा. चला जिमरे. येईल आता पेन चालू करा. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Deepti. Happy birthday to you. May the good Lord many more. Happy birthday dear Deepti. Happy birthday to you. चालती तुझी माशी करे. असून बरं ही मॅचिंग झाल्या मग. चल गण्या चल. तोंड पुसते. अय अहे यो न्यू कपल. आती गेम ओयरा आती संजय व्हडली स्माइल. Thank you so much.
दोनूय बरे दिसत. तुमच्या थंय चल्ले न्हू बेस्टी. तेल लागल्या. अशें कर मगे आगे अशें कर पॉसिबल ना. उघडून दी मेरे एक्सप्रेशन पोया. Thank you very much for the surprise. A few moments later. फ्रेंड्स आता वाजल्या रातची 2 आणि बड्डे एक नंबर जालो पूण सारकें टायर्ड जाला. आता म्हटलें ब्लॉग एंडिंगूच करूंक नासली. सो ब्लॉग एंडिंग करूया. सगळीं जाणां म्हाका येताली जेम तरी आसतना लेट मेरेन 11 मेरेन तरी आमची सगळीं जाणां फॅमिली येयलेली म्हणजे वचपाक लागून 11:30 जाली तांकां. सो म्हटलें आनीक ऑप्शन ना. आतां सगळीं जाणां न्हिदले. आतां म्हटलें ब्लॉग एंडिंग करतलें म्हणून आवाज मातसो स्लो येता. प्लीज सजमोन घेया. आणि बड्डे खरेंच एक नंबर जालो. तुम्ही ब्लॉग पळोवंक शकता. तरी तितूंतलो खुबसो ब्लॉग दीदीक अपडावन करचें पडलें. म्हणजे कितें ना तें पळयतालें ताका लागून ब्लॉग आख्खो शूट करूंक मेळोंक ना दीदीक. जितलो पळय तेचे कडेन जातालो तितलो तेणीन शूट केला ऑलमोस्ट. मागीरची जी कोण येयली पण तांकां ब्लॉगान घेवपाक मेळोंक ना म्हाका. पूण हांवें तेंचे फोटोज एड केल्या. आनी तुमी पळोवंक शकतात चावी गळ्यान आहा ती म्हाका मामान घातल्या. तुमी पळयल्यात व्हिडियोन. तर फ्रेंड्स तुमी म्हाका सांगा तुमच्या कमेंट सेक्शनान कितें की बड्डे कसो जालो पळय न्हू म्हाजो. तो तुमी पळयल्यात तेजे वरसून तुमी सांगा. आनी म्हाजो ड्रेस कसो दिसतालो पळय न्हू तेंय म्हाका सांगा. तर फ्रेंड्स आतां खरेंच म्हाका रियली जेम येता. आतां मागीर गिफ्टांचो व्हिडियो मागीर हें करता. फ्रेंड्स तर होच आसलो आयचो ब्लॉग. जर आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.